तर आमी कोरमय येयलेले आहा आनी फाटल्या दिसांनी कोरमयकारांनी सगळ्यांनी एकठांय जावन एक हिंगा मशाल रॅली केलेली, कित्याक हिंगासर सगळो काळोख जालोलो. म्हणजे ते मागीर हायलायट जावन तुमी पळोवंक शकता फाटल्यान हिंगा आतां सगळे आख्खे फूल लायटी घालेल्यो आहा. ताका लागून हें सांगपाक आमी हांगासर येयलेले आहा. म्हणजे ती युनिटी आहा कोरमयकारांची, ती युनिटी कितली पासून बऱ्याक पडली पळय ती. तर एडवोकेट भुवनेश्वर, आतां तुमी जेन्ना हायलायट केलें, ही मशाल रॅली हायलायट केली आनी मागीर उजवाड जालो, तुमकां कितें म्हणपाचें? पयलीं सादी येवकार तुमकां, कारण तुमकां खबर आहा की आयतारा दिसा रातची हांव आशिल्लो, सुनील भाई आशिल्ले आनी सगळे समस्त कर्मचे लोक आशिल्ले आनी एकठांय जावन सगळ्यांनी हांगा मशाल रॅली केल्ली. कारण ह्यो ज्यो आयज तुमकां स्ट्रीट लायट्स दिसता त्यो नाशिल्ल्योच, प्याचे सोडून ह्यो स्ट्रीट लायटूच नाशिल्ल्यो. म्हणून सगळ्यांनी कवदे घेवन थंय गेल्ले आमी आनीक मशाल रॅली केल्ली. आतां हो आयचो जो व्हिडियो आसा हो सिंपल व्हिडियो आसा, ग्रॅटिट्यूड करपा खातीर तीग जाणांक. एक पयलू म्हणटा तो ग्रॅटिट्यूड आमी थँक्यू म्हणूंक सोदता कर्मच्या गांवच्या खातीर, कारण एका उतरार एक उलो मारतात ते सगळे एकठांय जावन येयले आनीक तेंच्यांनी हो आवाज उठयलो आनी हो जो प्रेशर आसा, हो जो आवाज आसा तो आमच्या मिडियांनी म्हटल्यार मानकुले गोंय आनी आउट ऑफ बॉक्स ह्या दोगांयनी आमचो आवाज सरकाराच्या मुखार, इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटा मुखार पावलो. सो आतां हितून 3 गजाली म्हणटा की 3 जाणांक थँक्यू म्हणटा. एक म्हणल्यार गांवच्या लोकां खातीर कारण युनायटेड रावले, दुसरें म्हटल्यार रिपोर्टरांक म्हणटा थँक्यू, आनी तिसरें आमी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक थँक्यू म्हणटात. पयले स्वादीर हांव म्हणटा की आमच्या कर्मच्या लोकांनी जी युनिटी दाखयली, पावर दाखयलो आनी आतां इलेक्शनूय आसा, जो प्रेशर घातलो आनीक आज प्रूव करून दाखयता की युनिटी जर तुजी आसली जाल्यार आयज खंयचेय इशू, खंयचेय प्रॉब्लेम आसूं इम्पॉसिबल ना. आनी हे कर्मच्या लोकांनी केल्ले आसा आनी तशेंच हांव परत एकदां कर्मच्या लोकां कडेन रिक्वेस्ट करतात की अशेंच आमी एकठांय रावया आनी अशेंच एकठांय रावन जे गांवचे जे प्रॉब्लेम्स आहा, जे इशूज आसा ते आमी सॉल्व करया. दुसरो म्हाजे थँक्यू म्हणटा रिपोर्टरांक. 2 रिपोर्टर्स हांगा आयिल्ले आहा, एक मानकुले गोंय आनी दुसरे आउट ऑफ बॉक्स. हे प्रूव करताच, कारण आमी ह्या रिपोर्टरांक 1 रुपया सुद्दां दिना आनी एक फक्त एका उलो मारल्यार ते बाबडे स्वता जाप विचारता, आमकां येता हांगा बाबा चल्ला तरी कितें, आनी हे सिन्सियरिटी दाखयता. आमी म्हणटा की 4 पिलर आसा, द 4th पिलर आसा ती 4th पिलर म्हणटा आमचो 4th पिलर आसा तो आमचो मिडिया. आनी मिडिया जे कितें गजाल करूंक शकता ती आज ह्या रिपोर्टरांनी दाखयल्या. ही सिन्सियरिटी ही आमची 4th पिलर. आनी हो जो दबाव जो लोकांच्या मदीं आनी सरकाराच्या मदीं जो ब्रीज म्हणटा ती म्हणटा रिपोर्टर. आनी हांव खरेंच हांव मनान काळजासून सगळ्या कर्मचाऱ्यांच्या वतीन मानकुले गोंयक आनी आउट ऑफ बॉक्सांक थँक्यू म्हणटात. तिसरो म्हजो थँक्यू आसा इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक. हांव नको थँक्यू म्हणचें पडटा, कारण 1-2 दिसां भितर तर स्ट्रीट लायट्स करूंक शकता जाल्यार पयलू म्हाका दिसता करूंक शकताल्यो. आमचे खंयच्याच डिपार्टमेंटा कडेन, सरकारा कडेन, इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचें वायटपण कांयच ना. फक्त जे त्रास जाता आमकां ते आमी एक्सप्रेस करतात आनी तुमकांय दिसलें की जे आमी त्रास जाताले आमकां ते तुमी आयज 2 दिसां भितर केले. सो हांव सगळ्या ह्या मिडियाच्या माध्यमांतून सगळ्यांक सांगता की तुमी स्वता लोकांक उठपाक दिनाकाय, घरांसून भायर आपयनाकाय. तुमकांय दिसता, तुमकांय सगळ्यांक दोळे आसा, एक डिपार्टमेंटा जर आपलें काम सिस्टमॅटिकली करीत जाल्यार लोकांक भायर सरपाचीच गरज पडना. कारण लोक केन्ना भायर सरता जेन्ना पोटाक चिमटे येता आनी लोकांचे भितर कितें तरी दुखता तेन्ना लोकांक भायर सरचें पडटा. आज सकाळीं म्हाका एक कालपूरच्या बायलेन कॉल केलो, बाबा रे म्हाका कामाकसून येवपाक लेट जाता, 8 जाता, 9 जाता. आतां आपल्याक चिंतचें पडटा, सराक सांगचें पडटा की बाबा 6चे पयलू कशें घरा पावतले ते. कारण बिकॉज ऑफ हे आमकां दिसता की लायट म्हटल्यार रस्त्यार उजवाड पडलो लायट येता, पूण ही जी लायट आसा ही कोणाच्या घरांनी लायटी पडलेली आसा. म्हटल्यार कामाच्या खातीर वो घरान तेंच्या खातीर बाबा कामाक गेल्यार लेट जालो जाल्यार येवपाक तेंकां बरी वाट आसची, हेज्या खातीर आमचो इशू आशिल्लो. आनी हांव खरेंच मनासून सुनील बाईक धन्यवाद म्हणटात, कारण तोवूय काल खूब भाशेन तेणी इनिशिएटीव घेतलेली आनी आयची जी ही गजाल, बरी गजाल ती घडलेली आसात. म्हणून सगळ्यांच्या मन काळजा पासून देव बरें करूं म्हणटात. आनी सगळ्यां कडेन परत एकदां अपील करता की अशेंच आमी एकठांय रावया आनी 19 डिसेंबराक अशेंच एकठांय जावन हो जो प्रोजेक्ट येता, जो गांव आमचो उद्ध्वस्त करपाक उठला तो आमी बंद करपा खातीर सगळ्यांनी एकठांय जावपाची गरज आसा. सकाळचे 8:30 वरांचेर 19 डिसेंबर लिबरेशन डे. आमकां 1961 गोंय लिबरेट जाल्लो. ह्या तारखेर आमी हो प्रोजेक्ट आमकां कोरमय गांवसून लिबरेट करपाची गरज आसा. तेज्याच खातीर सकाळीं 8:30 8:15 फ्लॅग होस्टींग जातलो. तेन्ना फ्लॅग होस्ट जावन सगळे एकठांय जावया आनी दाखोवया की कोरमय गांव हे असले प्रोजेक्ट कशे आमी लिबरेट करूंक शकता. तो थँक्यू.